जाल्यार तातूंत इनोवेटीव कितें तरी एक वेगळें आमी लोकां मुखार दिवपाचो प्रयत्न चडसो जायना, पूण जो स्पर्धेच्या तियात्रांनी जाता तुका कितें दिसता? हय जाता, पूण सोडून थोडे तियात्र हांव पळयता, जाकोबाचे, रोस्पन, मारियो मेनेझीस, तेंच्या तियात्रांनी आसता कितें तरी थोडें कितें तरी. हय, पूण चडशे कितें ज्यो फॅमिली ड्रामा जे घराब्यान जें कितें घडटा तेंच दिश्टी पडटा. पूण हातूंत कितें तरी वेगळें आसचें गरज आसा, कारण आमी जर आमची तियात्र मातशी वयर काडटलो, आमचो पालक वयर काडटलो जाल्यार कितें तरी वेगळें आसूंक जाय. तर हांव तुका विचारूंक सोदतालो की हे पावटी जो तियात्र तुवें बरयला तातूंत कितें तरी वेगळेपण तुवें हाडपाचो प्रयत्न केला? हे पावट तियात्र बरय, आमचो मातसो टॉपीक दुसरे भाशेन आसा, बरो टॉपीक आसा तो, इज चड हेजेर गे हितून हांव म्हणना, गे हो न्हू तो, पूण मांय पांय भुरग्यांक फोर्स कोत्ता शिकोंक. थोडे मांय पांय कितें आसता, आपूण समाजान व्हडलें नांव कमायलेलें, दूड कमायलेलें, आनी तांचेच भाशेन भुरगीं जालेलीं, पूण भुरग्यांची रीत दुसरीच आसा, तियात्रीस जावपाची आसा. सो मांय पांय तियात्रिसांक दिना, कित्याक तियात्रिसांक कितें मेळटा? सो ऑटोमॅटिकली भुरगो मागीर पिडेत जाता, आनी भुरगो मागीर त्या बॅड कंपनीन पडटा. सो ही सफर एट डे जे भुरग्याच्या काळजांत, जे भुरग्याच्या मनान आसा, ताकाय आवयन बापायन प्रोत्साहन दिवची गरज आसा. जरी तर तांकां तें प्रोत्साहन दिलें जाल्यार तांचो फुडार पोरजळीत जाता, पोरजळीत जातलो. तर अशा वेळार हे पावटी तुजो लायट इफेक्ट, जे टॅक्निकल तियात्राचो जो भार आसा तो कोण कितें सांबाळता? तो टॅक्निकल प्रेमानंद पोडे आसतलो, आनी एकलो सिद्धेश. हय, त्या भायर तुमी केन्ना तरी जावं आमकां गरज पडटा तो मेकअप जावं कस्ट्यूम डिजायन हाचेर केन्ना तरी भर दिल्या स्पेशल अशें तुमच्या? कारण म्हाका उगडास आसा, हांवें तुमचो तियात्र माली लागींच्यान पळयला, तातूंत तुमी कितें तरी वेगळें हाडपाचो प्रयत्न केलोलो, कस्ट्यूम जावं आसा ते कस्ट्यूम सगळें आसा, मेकअपूय सगळें. पूण ताचेर तुमी केन्ना तरी म्हणजे लिसांव करपाचो प्रयत्न केला जावं तुमच्या भुरग्यांक? एक पार्ट आमी भुरग्यांक धाडलेली हिंगा कला अकादमीन वर्कशॉपाक, हेज्या मेकअप धाडलेली. आनीक त्या मेकअपाचो तुमकां ते भुरगे आतां तो मेकअप करतात काय दुसरें ते करीत ना? कारण आमी तियात्र मळार वावता आसतना आमी हें सगळें जाणा जावन घेवप गरजेचें, कारण एका तेंपार आमच्या लागीं बरे मायक आसून आसले तेन्ना मायकाक तोंड लावन आमी कांतारां म्हणटाले, मायकाक फुड्यां वचून आमी डायलॉग म्हणटाले. आयज ती परिस्थिती ना, आयज स्टेजीर खंय तरी एक पीन पडल्यार पासून ट्रेनींग करून तो आवाज भायर प्रोजेक्ट जाता. असले परिस्थितीन जावं आयज लायट इफेक्ट बरो आसता तेन्ना आमच्या भितर उलयता आसतना आमकां सगळेच फावटी ऑडियन्साचेरूच नदर मारूंक जाय अशें आसूं ना. तर तुजो हो जो तियात्र तूं 28 तारखेर कला अकादमीक सादर करतलो हाचेर तूं लोकांक कितें सांगूंक सोदता? पयलें म्हणल्यार लोकांक हो तियात्र पोवचो, पोवचो, आनी तितून जी बरी मॅसेज आसा ती मॅसेज आपणावन ती आपल्या कुटुंबान ती वेव्हारान घालची, आनी तियात्र पळयता आसतना आमच्या कलाकारांक सपोर्ट करचो, मोटिवेट करचे, कितें चुकता बा जाल्यार मानून घेवचें, आनी चड करून नव्या कलाकारांक जायत्या आमचे स्टेजीर दोग जाण हे कलाकार आसा ह्या वर्सा मेन एक्टर जे पयलेच पार्ट मातशे चडटा गांवचे भुरगीं आमची चेडो आनी चेडूं सर हेर आसा ते म्हणटून ह्या दी नाचल्या ती तर असल्या भुरग्यांक सपोर्ट केल्यार म्हाका दिसता आमची नेही नेही भुरगीं माचेर येतली आनी तेंचो फुडार खूब फुडजोडी जावंक शकता. कांय सुद्दां हांव सारको जाय तूं पात बरो जाण मरे
तियात्र बरयता बरयता जायते कितें तूं शिकलो आसतलो हय कारण तुजो डायरेक्ट संबंद भुरग्यां मदें आसा इगोर्जेंतल्यानूय तूं वावुरता आनी अशा वेळार तुवें तियात्राची जी पात्रां आसात जे कॅरेक्टर आसात तेवूय तुवें रंगयल्यात तुवें तूंय एक बरो कलाकार म्हणटच फाटल्या जायत्या वर्सांचो अनुभव एकठांय करून तुवें पालका पासत कांतारांय कंपोज केल्यान पिटर तुवें तियात्राचो जायतो वावर केला आनीक पालका पासत तुवें जो वावर केला ताची तुस्त तुका फावो तेच बरोबर तुवें तियात्र सर्तींनी जायतीं इनामांय हाडलीं हाचे वयर तूं कांयच सांगचो ना इनामां म्हटल्यार संकटान उजवाड तियात्राक आमकां वंदना प्रोडक्शन तिका प्रायज मेळ्ळो सेकेंड प्रायज गूड बेस्ट एक्ट्रीस म्हणून मेळ्ळी ग्लोरिया लिवियाकूय मेळ्ळी बेस्ट एक्टर सेकेंड प्रायज सो कला अकादमीन माली तियात्राक म्हाका फस्ट प्रायज मेळ्ळो 2007 आनी तितून म्हाका बेस्ट स्क्रिप्ट न्हू प्रायज मेळ्ळो फस्ट प्रायज मागीर आमकां लायट इफेक्ट्स बॅकग्रावंड म्युजीक स्टेज सेटींग डायरेक्शनाक तिका फस्ट प्रायजीस मेळ्ळे त्या भायर एक्टिंगेक सेकेंड प्रायज मेल आनी फिमेल ग्लोरियाक आमकां फस्ट प्रायज मेळ्ळो कला अकादमी किस्तोदी काब्राल मेल सेकेंड प्रायज मेळ्ळो त्या भायर सिंगर्स प्रायज मेळ्ळे लिविया डी सिल्वा मागीर आमचे सिबल काब्राल जोकी काब्राल हे सारके ह्या एक्टरांचो उगडास सदांच म्हज्या काळजान उरतलो आनीक हे जे इनाम तुका फावो जाले तेन्ना खरेंच तूं खुशाल जालो खूब खुशाल जालो एकदम जेन्ना सिनियर आर्टिस्ट पयलींचे आसले ते म्हाका आसले तुका जे 2-3 वर्सांनी मेळ्ळे ते आमकां 10 वर्सां रावचे पडले हाचे फाटलें कारण कितें हाचे फाटलें कारण म्हणल्यार प्रेमानंद पोडीन आमकां म्हाका खूब सांगात दिलो आनी राफायल फेर्नांडीस हो म्हजो इश्ट तालिगांवचो तोय म्हज्या बरोबर आसतालो एका तूं पार्टीचें कितें करपाक सारकें करपाक आनी म्हाका उगड आसा हांव प्रेमानंद पोडेगेर खोर्जियां पावस पडोन रेनकोट बसून घालून थंगेर हांव तालिगांवसान खोर्जियां वयतालो स्क्रिप्ट सारकी करपाक म्हणजे स्क्रिप्ट बरी केल्यार बरी जाता म्हाका उडा आसा तियात्र मालीन जी आमी स्क्रिप्ट केल्ली ती खूब त्रास घेवन केल्ली कला अकादमीन बस हिंगेर घरा बस तेका फोल्ड म्हाका बरो मेळ्ळो आनीक हो जो फोल्ड तुका बरो मेळ्ळो म्हणटा आसतनाच आनीक एक गजाल हांव जाणा जावंक सोदतालो ती तुवें हालींच फुडें म्हटलां की जी स्क्रिप्ट तुमी डिस्कस करून इम्प्रोवायज करताले तर ही डिस्कस करून इम्प्रोवायज करूंक प्रेमानंद पोडेनूय तुका सांगात दिलो पूण तुजे जे आर्टिस्ट आसले तुज्या सांगाताक ताणें केन्ना तरी तुका ह्या स्क्रिप्टीचेर जावं तांचे विचार तुज्या मुखार मांडल्या उपरांत तुवें मानून घेतल्या हांव केन्ना म्हाजेंच करूंक सोदिना तेंचें आयकतां आनी बरें लागलें जाल्यार हांव आयकतां बरें लागून हांव सांगता पळय अहें तहें न्हू पूण बरें आसलें जाल्यार ऑफकोर्स मानून घेवंकूच जाय न्हू कित्याक हांवूय शिंकतां तियात बरोवंक हांव सारको परफेक्ट तियात्र रायटर न्हू पूण साईश देशपांडेन एका तुज्या तियात्राक बऱ्यांतलें बरें सेटींग केलां म्हाका दिसता त्या वेळार तुका इनाम फावो जालो त्या वर्सा अशे लोक म्हणटाले की तुमकां फस्ट प्रायज आसा मागीर आमकां फोर्थ मेळ्ळो पूण सेटींगेक आमकां प्रायज मेळ्ळो थंय तुवें एक दर्याची वेळ दाखयलो आसा दर्याचो आनीक जी फॅन्सींग जें तुवें केलां खरेंच ताची तुस्त कर सारकें आसा त्या भायर तुवें त्या तियात्रान भितरलो जो देखावो केला त्या तियात्रान की कोदेलां बरे भाशेन मांडून जावं तुवें एका सिनांत ऑल्टर जी सायबिणीचो आल्तार आसा तो आल्ताराचेर लायट इफेक्टा उद्देशी तो प्रोजेक्ट केला खरेंच पळोवंक खूब बरें दिसता आनीक ताका म्हाका दिसता संगीतानूय तेच भाशेन साथ दिलो आसतलो बरो दिला बरो आनी बरो एकदम बरो तियात्र जाल्लो तो आमी नको तो फाटी कित्याक जाल्लो डिपेंड ऑन द जजीस कारण जजीसा कडल्यान कितें वयर सकल जाता ते आमी नको पूण म्हाका जावचें न्हू
आणि जायना कारण जो कोण बरो बरोयता ताका इनाम फावो जाता गोडे तुमचे खंय तरी उणें पडला आसतले चुकला म्हणून उणें पडला आसतलें जे जजीसांक मानोक ना ते येवंक जाय अशे तांचे विचार गोडे जावं येता त्या तियात्राचे नाव कितें म्हटलें तुवें रीण आनीक पिटर तुवें जायतो वेळ आमकां दिलो आनीक ह्या मोलादीक वेळाक तुवें तुजे विचार लोकां मेरेन पावयले तर हे फाटल्या जे तियात्र सर्तीचो ओवरऑल आमी विचार केलो जाल्यार मनीस घडोवंक हातूंतल्यान फायदो जाता मनीस घडपाक खूब जालां म्हाज्या जिवितान तरी जालां हांव इतलें वर्सां दोतोर शिकयतां 23 वर्सां सुमार आनी आतां तियात्राचे मोडार हांव खूब एक्टीव जावंक सोदतां आनी जातलो ह्या फुडें कारण हांव आतां तियात्र अकादमीचो मेंबर आसा जालो आतां हालींच सो तियात्रा वरवीं म्हाका दिसता म्हाज्या जिवितान जायते म्हाका इश्ट मेवल्या जायती म्हाजी ओळख वाडल्या आनी हे भाशेन म्हाका एक बरो बरोवपी बरो डायरेक्टर ह्या फुडें जावंक म्हाजें सपन आसा आनी त्या भायर तुवें तुज्या जे तियात्र कला अकादमीच्या सर्तींनी हाडटा ते गांवांनी दाखयल्यात आसतले गांवांनी आमी माली तियात्र दाखयल्लो सुमार 19 शो आमी केल्या 19 शो केले हय आनीक ताज्या उपरांत जो रीण तुवें तियात्र रीण तो जावंक ना कांय कारणांक लागून करपाचें आसलें पूण आमचें जेन्ना सेटींग चड आसता आनी एक पळयलो आमी की जेन्ना आमी गांवांनी वयता तेन्ना हें कंपिटिशन तियात्रांक तितले गांवांनी सपोर्ट मेळना आनी बघून सालसेत सायड कित्याक थिंगासर लोकांक ती संवय आसा की कॉमेडी चड ह्या तियात्रांनी आमचे कॉमेडी आसना रोड सीन सो हांव नको लोकांक कित्याक मानतले ते लोकांक ते मानून घेवंक जाय कित्याक तितून आमी बरी मॅसेज दिता लोकांक ती चडशी कॉमेडी जाय ओके म्हणटच जे भाशेन हांवें आतांच म्हटलां की मनीस घडयतलो जाल्यार तियात्रांनी जें पावल मारलां तांणी फाटीं सरचें न्हय तर तुजे जे इश्ट तुज्या सांगाताक आनीकूय तियात्र करतात तांकां तुजें सांगणें कितें तांकां सांगचें म्हणल्यार जरी तर तांकां अशें दिसत निराशी जायत ते हे पाड आमकां प्रायज मेळोंक ना इतलें वर्सां करूंक निराशी जावचें न्हू फुडें वेचें कारण ही आमची कोंकणी माची आमी सांबाळूंक जाय तियात्र माची आमी सांबाळूंक जाय आनी आयज आमकां फायनान्शियली पासून आदार आसा त्या पयलीं नासलो 2 वर्सां जालीं तियात्र अकादमी आसा तर एकामेकाचो हात धरून तियात्र अकादमीच्या आदारान आमी आमचें तियात्र बरोवचें निराशी जावचें न्हू प्रायज मेळता मेळनाका आमचें प्रेजेंटेशन आमी बरें करचें म्हणटच हातूंतल्यानूच आमकां आमचो बरे तरेन लोकांचो संबंद आनी आमचे जे आंगांत कला आसा ती लोकां मेरेन बरे तरेन आमी पावोंक येता तर तुज्या ग्रुपांतले जे कलाकार आसात तांकां तूं ह्या वेळार कितें सांगूंक सोदता तुजे बरे देखणार जे 28 तारखेर तुजो तियात्र पळोवंक येतले तांकां तूं कितें सांगूंक सोदता तांकां सांगपाचें म्हणल्यार तियात्र पळोवचो आनी आमच्या नव्या नव्या कलाकारांक उर्बा दिवची मोटिवेट करचें तांकां स्फुर्ती दिवची जे वरवीं तांच्या भितर आसलेली कला कला दाखोवंक तांकां आदार जातलो आनी जेन्ना तुमी आदा वही स्फुर्ती दिता तेन्ना नवे कलाकार आमकां आमच्या गांवचे वयस सोदतले जे भाशेन पिटरान सांगला तेच भाशेन दुसरेय जे डायरेक्टर आसात जे प्रोड्युसर आसात जे बरोवणार आसात तांचेय तियात्र तुमी पळोवचें आनी तांची तुस्त करची तांच्या फाटीर थापट मारचें मोग्गाचें पिटर तुवें तुजो वेळांत वेळ काडून आमकां आदार दिलो त्या पसून प्रुडंट मिडियाच्या नांवान हांव तुका काळसांतान देव बरें करूं म्हणटा तुमकांय चड देव बरें करूं आनी इतल्यानूच आयची माणकां मतें कार्यावळ हांव हांगाच सोंपयतां त्या आदीं तुमकां जरी तर कितें सांगचें आसा जाल्यार म्हजी ईमेल आयडी बरोवन घेयात तेवतोनियो @prudentmedia.in तुमचे विचार म्हज्या मेरेन पावोंक हीच एक वाट आदिओस